विनायक चोपडेकर. ही आमची चिंबेल विलेज पंचायतीचे सगळे निवडून आयिल्ले नवे चेहरे. ऑलमोस्ट 70% न्यू फेसीस आहा आनी ही सगळी जी विक्ट्री आहा on only on one point. आमच्या चिंबलान कांय डिवलपमेंट जावंक ना, ताका लागून लोकांनी मॅन्डेट दिल्ली आसा. सो होपफुली आमी सगळे एकठांय रावन फुडें जी कितें उदरगत करपाची आहा चिंबलाची पळय, तेजेर वर्कआउट करतले. सगळे इंडिपेंडंट आहे. खंयच्या पॅनलार उबे रावले तुम्ही? कोणाचेच ना, सगळे इंडिपेंडंट आसा. आता एक पॅनल करता तुम्ही, न्यू चेहरे मेळून एक पॅनल करतले चिंबला विलेज पंचायतीन? ते डिसिजन घेतले आमी काय. घेतले, पण ऑलमोस्ट सगळ्यांचे विजन एकूच आहा. एकूच आहा. की चिंबलान आमचे काय डेव्हलपमेंट जावंक जाय, ताका लागून सगळे एकठांय रावन काम करपाचें आमचें सगळ्यांचें इच्छा आसा. सगळे इंडिपेंडंट. आमदार सपोर्ट केला तुमकां कोणा? खंयच्या पार्टी सपोर्ट केल्या? बीजेपी सपोर्ट मागता तर दितले तुम्ही सपोर्ट बीजेपी? सर, बीजेपीचो असो विशय कितें आहा की सरकारान जें आसा पळय, नाल्यार कितें आमची डेव्हलपमेंटल वर्क जाय जाल्यार आमकां सरकाराचो हेल्प घेवचोच पडटलो. सो बीजेपी आनी हें अशें आसचें ना, आमकां सगळ्यांचोच हेल्प जाय. आमच्या लोकल आमदाराचो हेल्प जाय. आमकां एमएलएचो हेल्प जाय, बीजेपी. सगळ्यांचोच हेल्प जाय. जाय उदरगत. उदरगत जी चिंबलान आमची इतल्या वर्सां जावंक ना पळय, ताका लागून आमी सगळें काम करतले. संदेश, तुका कसो दिसता की कसो चॅलेंजींग घेतलो की तूं सिक्स टायम कॅन्डिडेटाक तूं हारलो? म्हजें नांव संदेश आत्माराम शिरोडकर आनी हांव स वडाचेर बसलेलो आनी तशेंच आमचे दृश्टी देवानंद कावलेकर हे 5 नंबरचेर बसलेले. आयज आमी जे आयज 25 इयर्स जो आमचो एक्स पंच आसलो, ताका आमी डिफीट करून आमचे दृश्टी कावलेकर हे विन जाल्ले आसा. तसोच तेजो चलो पुंडलीक म्हणून तो, ताका हांवें 119 119 वोटिंगेन लीड केल्ल्यो, विन जाल्लो आसा. दृश्टी, तुमकां कशें दिसता आतां येदो व्हडलो सारको दिग्गज म्हणटा तो सरपंचाक उडयलो, तुमकां कशें दिसता? बरें मोग आहा आनी लोकांनी एकठांय करून आमकां सपोर्ट केलो आनी संदेशाकूय देव बरें करूं मागता की तेणें हेल्प केलें म्हाका निवडून हाडपाक. आतां इंदिरानगराची प्रॉब्लम आहा, तो कसो तुमी पळयता? एक ऑन बी इंदिरानगरचो हाका कितें तुमकां कितें दिसता कितें आतां फुडें कितें इंदिरानगराची डेव्हलप? पळय, कितें कोणाचें कितें काम जावंक ना तें करतले आमी फुडें सगळे एकठांय रावन. मी गावेजाची इश्यू कसो सिरियस घेता तुमी? गार्बेज इशू डोर टू डोर करप्शन केलें आमी. आतां पळय आनी कितें करपाचें तें करतले फुडें. कामां करून आमी मागीर बायट दितले. आतां काय सांगून काय फायदो ना. कित्याक आतां पळयतले आमी कितें कामां कितें ना. कामां अशें खूब पेंडींग आहा चिंबलान आमचे. जेजे पयलीं पंच आसलेले, जेजे पयलीं सरपंच, कोणें काम करूंक ना. ती पयलीं आसतले सरपंच, तशें कामां पेंडींग उरला तिका. सो लोकांची कामां खूब करपाची आहा. आमी कामां करून मागीर बायट दितले आनी सगळें आमी सारकें तुमी बायट घेवंक शकता आमच्या कडल्यान, काय प्रॉब्लम ना. तुमकां कोणी आमदारान बी सपोर्ट केल्या की त्यांच्या पॅनल तुमी करतले चिंबला पंचायतीन? आमदारान सपोर्ट केला ना अशें कित्याक आमदाराकूय घेवन चलचें पडटा, कित्याक विदावट आमदारूय थोड्या कामां जायना. आतां थोडे बाकीच्या लोकांक जायना पळय तशें, कित्याक थोडे जे फंड बीन आसता ते आमदारा कडल्याच्यानूय जे जनरेट जाता आनी आमदाराचे सपोर्ट नासतनाय जायना. प्लस पंचायतूय जाय पडटा एनओसी दिवपाक. म्हणजे खुबशीं कामां आहा, प्लस लोकांचे थंयचे आनी जे पडलेले आहा तेंकांय घेवन चलोंक जाय, तेंचे एक्सपिरियन्स घेवंक जाय, प्लस लोकांचेय घेवंक जाय. सगळें घेवन चल्लें जाल्यार एक डेवलपमेंट बरे भशेन जातलें आनी इतलें सांगता. कित्याक आतां कितें बायट दिवन काय काय अर्थ ना. आतां कितें आहा, लोकांच्या कामां करुया. लोकांक कामां खुबशीं पेंडींग उरला. तुमचे सपोर्ट लागतले आमकां. आमचे खंय बिलां पास जायचे ना, आमचे कामां अडकून उरतले. आमी तुमचे कडेन येतले. मातशें तुमी आमकां सपोर्ट करपाचें. बरें बरें सगळें मॅडम, बरें काम करपाचें आहा. काम करून मागीर तुमच्या कामां पळोवन जावंक शकता. Congratulation, congratulation. Thank you, thank you, thank you. आनी लोकां कडेन हांव बरें बरें देव करूं म्हणटा. सगळें चिंबून हाडला, सगळो सपोर्ट आहा. Thank you so much लोकांक सपोर्ट केला.